नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. अबकारी नीती प्रकरणात सर्वोच्च न्यायालयान अरविंद केजरीवाल हांकां अंतरीम जामीन केलो मंजूर. वेंचणूक प्रचारांत वांटो घेवपाक बंदी ना. काँग्रेसीचे मणिशंकर अय्यर हांणी पाकिस्तानाची तुस्त केल्ल्या प्रकरणात भाजपान उक्तायली तिडक. काँग्रेस पाकिस्तानाक भियेता, तांच्या आड कारवाय करपाक तयार ना असो केलो आरोप. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची महाराष्ट्रांतल्या नंदुरबार हांगा जाली भौशीक सभा. काँग्रेस गरीब विरोधी पक्ष जावन आसा, प्रधानमंत्र्यांनी केलो आरोप. देशांतली भाजपाची सगळ्यांत व्हडली हार उत्तर प्रदेशांत जातली, काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांकां विश्वास. आनी सर्गेस्त डॉक्टर नरेंद्र दाभोळकर हत्या प्रकरणात 2 आरोपींक आजीवन बंदखणीची ख्यास्त आनी 5 लाख रुपया दंड. पुणेच्या खासा UAPA न्यायालयान फरमायली ख्यास्त. आनी आतां खबरो विस्तारान. अबकारी नीती प्रकरणात 21 मार्च सावन अंमलबजावणी संचालनालयाच्या अटकेंत आशिल्ले दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांकां आज सर्वोच्च न्यायालयान जाल्ल्या सुनावणेंत सुशेग मेळ्ळो. अरविंद केजरीवाल हांकां न्यायालयान 1 जून मेरेन अंतरीम जामीन मंजूर केला. हाचोच अर्थ 2 जून दिसा अरविंद केजरीवाल हांकां परत एकदां शरणागत जावचें पडटलें. हे विशीं सविस्तर म्हायती दितना अरविंद केजरीवाल हांच्या वकिलान जामिनाचेर कसलेच तरेच्यो अटी न्यायालयान घालूंक ना, तेन्ना केजरीवाल हांकां मेकळेपणान वेंचणूक प्रचारान वांटो घेवंक मेळटा अशें सांगलें. एक शॉर्ट मौखिक ऑर्डर कोर्ट ने प्रोनाउंस किया. उसमें कोर्ट ने कहा कि अरविंद केजरीवाल जी को 20 दिन के लिए इंटरिम बेल दी जा रही है 2 जून तक, और कोई कैंपेनिंग के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है. वो क्या कह सकते हैं या क्या नहीं कह सकते हैं उस पर कोई रिस्ट्रिक्शन इम्पोज नहीं की गई है. जबकि जब ऑर्डर भी प्रोनाउंस किया जा रहा था तब भी ईडी ने रिक्वेस्ट किया कि कोई रिस्ट्रिक्शन डाली जाए, लेकिन कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं दी गई है. और 2 जून को उन्हें 2 जून तक की ये मोहलत दी गई है इंटरिम बेल की. काँग्रेस पक्षाचे फुडारी एका फाटोफाट एक प्रचाराच्या नेटान नाका जाल्ली विधानां करून विवादाचे केंद्र थारतना सध्या पळोवंक मेळटा. सॅम पित्रोदा हांणी हालींच केल्ल्या विवादास्पद विधानाचे ल्हार कमी जावचे पयलींच काँग्रेसीचेच मणिशंकर अय्यर हांणी एका मुलाखतींत उक्तायल्ल्या मतान लोकां भितर तिडकीची भावना तयार जाल्या. ह्या मुलाखतींत तांणी पाकिस्तानाची प्रशंसा करीत पाकिस्तान हो सशक्त देश आसून भारतान तांकां कमी लेखचें न्हय अशें म्हळां. तशेंच पाकिस्ताना कडेन अणुबॉम्ब आशिल्ल्यान भारतान तांचो सन्मान करप गरजेचें आनी अशा ह्या देशाक धमकावन भारत स्वताचेर बंगलाट हाडटलो अशें मत तांणी उक्तायलां. एक सॉवरेन मुल्क है और कि उनकी भी इज्जत है, और उस इज्जत को कायम रखते हुए आप उनसे जितनी कड़ी बात करना चाहते हो करो, लेकिन बात तो करो. बंदूक को लेकर आप घूम रहे हो और उससे क्या हल मिला? कुछ नहीं. उनके एटम बॉम्ब है. हाँ, ये भी है. हाँ, हमारे पास है, लेकिन किसी पागल ने हमारे बम को लाहौर स्टेशन में फूटा तो 8 सेकंड के 8 पल के अंदर उसकी जो रेडियो एक्टिविटी है वो अमृतसर पहुंचेगी. हमें समझना चाहिए कि दुनिया का विश्वगुरु बनना हो तो ये जरूरी है दिखाने के लिए कि जितना भी तीव्र हो हमारा समस्या पाकिस्तान के साथ, उसका हल निकालने के लिए हम मेहनत कर रहे हैं. पिछले 10 साल से सारा मेहनत बंद है. मस्कुलर पॉलिसी, यदि आपके मसल्स हों और उनके मसल्स ना हो, मैंने अभी आपको बता दिया है वो जो हकीकत हम सबको पता है कि मसल्स उनके कहूटा में पड़े हुए हैं. ये भी है. और कहीं गलत फहमी फैल जाए तो तब दिक्कत में पड़ेंगे. ह्या प्रकरणाचेर प्रतिक्रिया उक्तायतना भाजपाचे फुडारी राजीव चंद्रशेखर हांणी काँग्रेस पक्ष पयलींच्यान पाकिस्तानाक भियेता आनी पाकिस्ताना आड कसलीच कारवाय करपाक ते केन्नाच तयार नाशिल्ले अशें सांगलें. किसी हालत में पाकिस्तान के अगेंस्ट कोई भी एक्शन करने के लिए वो तैयार नहीं है. पाकिस्तान के एक्शंस टेरर हो या पाकिस्तान के कोई भी अलग एक्शंस हो, कांग्रेस पार्टी का एक ये मणिशंकर अय्यर का इशू नहीं है, ये राहुल गांधी से लेकर नीचे तक ये जो विनोद महाराष्ट्र में जो लीडर है, सभी का एक ही बिहेवियर है। नहीं, पाकिस्तान ने नहीं किया है ये, पाकिस्तान को छोड़ो, कहीं और देखो। आरएसएस का कॉन्स्पिरेसी है। पुंछ में अभी एक एयर वॉरियर का डेथ हुआ है, नहीं नहीं, पुंछ में ये हमने किया है। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि नेशनल सिक्योरिटी हमारे हम सब के लिए बहुत अहम मुद्दा है। काँग्रेसीचे फुडारी फक्त नांवापुरते भारतान रावतात, पूण मनांतल्यान तांकां पाकिस्तानाची ओड आसा असो आरोप भाजपाचे फुडारी अनुराग सिंग ठाकूर हांणी हे विशीं प्रतिक्रिया उक्तायतना केलो। खौफ, ये डर या फिर पाकिस्तान प्रेम, ये बार बार खुलकर आता है। और कांग्रेस के नेता रहते तो हिंदुस्तान में है, दिल पाकिस्तान में है, और डराने का काम हिंदुस्तान को करते हैं। अरे पाकिस्तान की क्या हिम्मत कि हिंदुस्तान की तरफ आंख उठाकर भी देखे। और मनीष तोड़ जवाब देना जानता है, दिया भी है, बार बार दिया है। और इसलिए तो पाकिस्तान का हाथ कांग्रेस के साथ दिखता है। काँग्रेसी वतीन ह्या प्रकरणाचेर प्रतिक्रिया दितना उत्तर पश्चिम दिल्लीच्यान लोकसभा वेंचणूक लडोवपी काँग्रेसीचे उदित राज हांणी पक्षांत मणिशंकर अय्यर हांचे कांय अधिकृत पद ना तेन्ना तांचें मत हें वैयक्तीक जावन आसा आनी ताचो संबंद काँग्रेस पक्षा कडेन ना अशें सांगलें। उन्हीं के साथ उनका बयान चला जाता है, कांग्रेस का बयान नहीं। मणिशंकर अय्यर जी की कोई ऑफिशियल पोजीशन नहीं है, इसलिए वो जो कहते हैं उनका व्यक्तिगत है, कांग्रेस का ऐसा कोई मत नहीं है। कांग्रेस इसके ऊपर कुछ नहीं बोल रही है। मणिशंकर अय्यर हांणी पाकिस्ताना विशीं प्रशंसा केल्ल्याचें प्रकरण फाटीं पडचे पयलींच मध्य प्रदेशांत काँग्रेसीच्या आनी एका फुडाऱ्यान आपल्याच पक्षाची धजा उडयली। मध्य प्रदेशांत रतलाम हांगा प्रचार सभेंत उलोवप करतना कांतीलाल बुरिया हांणी ज्या दादल्याक 2 बायलो आसात तांकां काँग्रेस पक्ष 2 लाख रुपया इनाम दितले अशें जाहीर केलें। ह्या विधाना विशीं तिडक उक्तायतना भाजपाचे शहजाद पुनावाला हांणी काँग्रेस पक्षान बायलांक सुरक्षीत करपाची गॅरंटी फक्त मतां मेळोवपाक केल्या, पूण वास्तवान काँग्रेसीचे फुडारी बायलांक एक वस्तू समान लेखतात हें कांतीलाल हांच्या विधानांतल्यान स्पश्ट जाता अशें सांगलें। कांतीलाल भुरिया जी ने सारी स्कीम खोल दी कांग्रेस पार्टी की, बता दिया कि जो महिलाओं को तथाकथित रूप से उनके सम्मान के लिए गारंटी दी जा रही थी, वो सम्मान नहीं, महिलाओं को वस्तु और सामान की तरह देखने की गारंटी है। और किस प्रकार से वोट बैंक को जितनी आबादी बढ़ा दोगे उतना हक देने की गारंटी है। क्योंकि कांतीलाल भुरिया जी कहते हैं कि यदि आपकी एक शादी हुई है तो 1 लाख रुपए मिलेंगे, यदि आपकी 2 पत्नियां हैं तो 2 लाख मिलेंगे। मतलब कि संदेश ये दिया जा रहा है, डॉग विसल जिसे कहते हैं, कि अधिक से अधिक शादी कीजिए और अधिक से अधिक पत्नियां रखेंगे तो अधिक से अधिक 1-1 लाख रुपए का लाभ मिलेगा। ये कितनी अपमानजनक सोच है महिलाओं के। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज लोकसभा वेंचणुकेच्या 4थ्या पावंड्या खातीर प्रचार करतना महाराष्ट्राच्या नंदुरबार हांगा भौशीक सभेंत उलोवप केलें। इंडी आघाडी आनी खास करून काँग्रेस पक्षाचेर टिकास्त्र चलयतना हो पक्ष गरीब विरोधी आसून तांणी सदांच गरिबांचें शोशण केलां अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें। ये लोग इतने अहंकार से भरे हुए हैं कि गरीब इनके लिए कोई मायने नहीं रखता। ये लोग सत्ता में रहते हैं तो गरीब को दुत्कारते हैं, उसे तरसा तरसा कर रखते हैं। आज एक गरीब का बेटा आपका सेवक बन करके प्रधानमंत्री पद से ये जब काम कर रहा है तो ये गरीब विरोधी मानसिकता वाले, शाही परिवार की मानसिकता वाले इसे बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। और ये नकली शिवसेना वालों की गरीब से कितनी नफरत है ये इन्होंने फिर बताया है। ये नकली शिवसेना वाले मुझे जिंदा गाड़ने की बात कर रहे हैं। खबरापत्रांत घेऊया एक ल्हानसो विसव। क्या खत्म होगा 17 साल का इंतजार? क्या किंग कोहली और हिटमैन की होगी वर्ल्ड कप में जीत से विदाई? क्या टीम इंडिया है तैयार? देखिए T20 world cup का सीधा प्रसारण 5 जून से टीवी फ्री डिश पर। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नॅशनल पर। विसवा उपरांत येवकार पळया मुखावेल्यो खबरो। काँग्रेसीच्यो महासचिव प्रियांका गांधी वाड्रा हांणी उत्तर प्रदेशांतल्या अमेठींत आयोजीत भौशीक रॅलींत वांटो घेतलो। ह्या वेळार उलयतना प्रियांका गांधी हांणी फाटलीं 45 वर्सां बेरोजगारी वाडल्या अशी टिका तांणी भौसाक संबोधीत करतना केली। समस्या ये है कि मोदी जी की सरकार ने परिस्थिति ये बनाई है कि 45 सालों में सबसे ज्यादा बेरोजगारी आज है। 70 करोड़ लोग बेरोजगार हैं, 30 लाख पद खाली पड़े हैं, लाखों बच्चे खाली हैं, घूम रहे हैं बेरोजगार। पद खाली है, तुम पद नहीं भरोगे, तो ये परिस्थिति बन गई है। जहां जहां से रोजगार बनता था, खेती से बनता था, खेती को तो ठप कर दिया इन्होंने। जीएसटी डाल डाल के सामानों पे, पेट्रोल डीजल महंगा हो गया है, खेत चले जा रहे हैं, कोई रोक नहीं रहा है, कुछ कर नहीं रहा है। समस्या को हल करने के लिए किसी की कमाई खेती से नहीं हो रही है। आप पलायन करके जाते हैं बड़े बड़े शहरों में, तो जो भी रोजगार मिलता है, दिहाड़ी मिलती है, तो ठेकेदार भी दिहाड़ी नहीं देता ठीक ढंग की, दिहाड़ी भी कम होती है, श्रमिकों का शोषण बहुत होता है। इतले मजगती कन्नौज हांगा आयोजित काँग्रेस समता पार्टी हांच्या संयुक्त जनसभेत संबोधित करतना काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांणी उत्तर प्रदेशांत भाजप विरोधी ल्हार व्हांवता अशें सांगून समाजवादी पार्टीचे अध्यक्ष अखिलेश यादव हे ह्या वाठारांत परिवर्तन घडोवन हाडटले असो विश्वास उक्तायलो। इंडिया गठबंधन का तूफान आ रहा है, आप लिख के ले लो। यहां पे बीजेपी की सबसे बड़ी, देश में सबसे बड़ी हार उत्तर प्रदेश में होने जा रही है, लिख के ले लो। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी काल नवी दिल्लींत आयोजित नागरी अलंकरण सुवाळ्याच्या दुसऱ्या आवृत्तींत 2 पद्मविभूषण, 9 पद्मभूषण आनी 56 पद्मश्री पुरस्कार भेटयले। राष्ट्रपती भवनातल्या दरबार सभाघरांत आयोजित ह्या सुवाळ्याक उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, घर मंत्री अमित शाह, हेर केंद्रीय मंत्री आनी अधिकारी हाजीर आशिल्ले। फामाद कलाकार डॉक्टर वैजंतीमाला बाली आनी तेलुगू चित्रपट अभिनेतो कनिडेला चिरंजीवी हांकां अंदूचो पद्मविभूषण पुरस्कार भेटयलो। गोंयचो शेतकार भाव संजय अनंत पाटील हांकां शेतकी मळार दिल्ल्या योगदाना खातीर पद्मश्री पुरस्कार भेटोवन तांचो सन्मान जालो। संजय काका म्हूण फामाद आशिल्ले संजय अनंत पाटील हांकां वन मॅन आर्मी म्हूण वळखतात। तांणी एकट्यान 10 एकर पडीक जमनीचेर नैसर्गीक शेती करून पाचवेगार कुळागर तयार केल्लें। हातूंत तांणी शून्य उर्जेचो वापर करून सूक्ष्म सिंचन पद्दत आपणावन आनी पशुधन हांचेर आदारीत शेती पद्दती तयार केली। तांच्या ह्या योगदाना खातीर गोंय राज्य सरकारान 2014 वर्सा कृषी रत्न पुरस्कारान तांकां सन्मानीत केल्लें। तशेंच IARI कल्पक शेतकरी हो 2023चो पुरस्कार तांकां फावो जाला। महाराष्ट्रांतले उदय विश्वनाथ देशपांडे हांकां खेळा मळार दिल्ल्या योगदाना खातीर पद्मश्री पुरस्कार भेटयलो। देशपांडे हे महाराष्ट्रांतले अणभवी मलखंब प्रशिक्षक आसात। तांणी वेगवेगळ्या गटांक आनी देशांत मलखंब खेळा प्रकाराक पुनर्जिवीत करपा खातीर भरीव योगदान दिलां। मुस्लीम वाडो दिवचले लोखण तयार करपी कारखान्यात काल 4 स्फोट जावन लागींची घरां हादरलीं. ह्या घडणुकेक लागून जिवीत हानी जावंक ना. थळाव्या उजो पालोवपी दळान घटनास्थळार वचून उज्याचेर नियंत्रण मेळोवपाक यश आयलें. थळाव्यांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या वाठारांत व्हडा प्रमाणांत प्रदूशण जाता अशी कागाळ संबंदीत खात्याक दिवन लेगीत ताचेर कांयच कारवाय जावंक ना. ह्या घडणुकेक लागून थळाव्या लोकांच्या जिविताक धोको निर्माण जाला अशें थळावे वितेंद्र गांवकार हांणी खबराकारांक सांगलें. कैराव रोलिंग मिलांत घडिल्ल्या ह्या घडणुकेचो तपास दिवचल पुलीस करतात. कॉलनी जी आसा मुस्लीम वाड्यार थंय एक गोवा स्टील रोलिंग मिल म्हणून आसा जी बेकायदेशीर चलता. आयज जवळ जवळ 6:45 सुमार थंय एक 4-5 ब्लास्ट जाले व्हडले आनी व्हडलो स्फोट जावन उजो पेटलो. थंय आमी सरावंडींग जी 1 किलोमिटर घरां आसा ती सगळीं घरां हाल्ली. असो दिसलो की व्हडलो भुकंप येता. आमी जर हांगा धांवून येयले जाल्यार सगळी लायट बी सगळें काळोख केला तेंच्यांनी, सगळे गेटी बंद आसल्यो, तांकांय खबर ना कितें जालां तें. आनी भायर जर आमी सायडीक पळयता जाल्यार सगळें उजो पेटलेलो आसलो. त्यानंतर आमी पोलीस स्टेशनार फोन केलो. पोलीस अजून पावोंक ना, पण फायर ब्रिगेड पावल्ली आसा आनी फायर ब्रिगेडीन सगळो कंट्रोल घेतलेलो आसा. आमकां डावट आसा की कॅज्युअलिटी जाल्ली आसूं शकता म्हणून, पण हांगा उलोवपी तेंचो रिस्पॉन्सिबल पर्सन कोणूच ना. आनी हेज्या पयलीं आमी जवळ जवळ भरपूर कंप्लेनी केल्ल्यो, परंतु त्या कंप्लेनीचेर एक्च्युअल एक्ट केन्नाच करूंक ना. जेन्ना आमी एकदांच हांगा घेराव घातला आनी तेंची हे बंद उडयल्ली रोलिंग मिल, तेन्नाच थोडे जे सेफ्टी जाले तेज्या खातीर आतां आमी वाचले अशें दिसता. पुणेच्या खासा UAPA न्यायालयान आज 2013 वर्सा अंधविश्वासा आड झूज दिल्ले डॉक्टर नरेंद्र दाभोळकर हांच्या हत्ये प्रकरणांत 2 जाणांक दोशी थारायले. तांचेर हल्लो करपी शरद कालस्कर आनी सचिन अंदुरे हांकां दोशी थारायला आनी हेर 3 जाण विरेंद्र सिंग तावडे, संजीव पुनालेकर आनी विक्रम भावे हांच्या आड पुरावे मेळूंक नाशिल्ल्यान तांकां निर्दोश थारायल्यात. दोशी थारायल्ल्यांक आजीवन बंदखण आनी 5 लाख रुपया दंड फर्मायला. हे विशीं चड म्हायती विरेंद्र तावडे आनी सचिन अंदुरे हांचे वकील प्रकाश साळसिंकर हांणी दिली. 20 ऑगस्ट 2013 रोजी जो डॉक्टर दाभोळकर यांचा मर्डर झाला, ज्याच्यामध्ये एकूण 5 आरोपींना केसला पूर्ण सामोरे जावं लागलं. त्या 5 आरोपींपैकी आरोपी क्रमांक 1 वीरेंद्र तावडे यांच्यावर कटकारस्थान करण्याचा आरोप होता, त्यांना निर्दोष मुक्त केलं न्यायालयाने. त्यानंतर आरोपी ॲडव्होकेट संजीव पुणालेकर यांच्यावर आरोप होता की त्यांनी आरोपीला शस्त्र नष्ट करण्याचा सल्ला दिला, यांनासुद्धा आज न्यायालयाने निर्दोष मुक्त केलं. त्यानंतर विक्रम भावे यांनासुद्धा न्यायालयाने निर्दोष मुक्त केलं. असं सगळं असताना आरोपी क्रमांक 2 आणि 3 शरद कळसकर आणि सचिन अंदुरे यांना 302 आणि 34 खाली दोषी व्यक्त करत न्यायालयाने जन्मठेपेची शिक्षा दिली आणि 5 लाख प्रत्येकी दंडाची सुद्धा शिक्षा केलेली आहे. दंड न भरल्यास 1 वर्षाची आणखी एक कारावास होईल असा आज आदेश झालेला आहे. न्यायालयाच्या ह्या निवाड्या उपरांत सर्गेस्त डॉक्टर नरेंद्र दाभोळकर हांचे पूत हमीर दाभोळकर हांणी खबराकारां कडेन उलयतना मुखेल दोशींचेर खर कारवाय जाय मेरेन ते उच्च आनी सर्वोच्च न्यायालयान खटलो दाखल करतले अशें सांगलें. What we are satisfied about is that at least 2 actual shooters are convicted into the case, but at the same time we are not going to stop this battle because the masterminds behind this heinous act are still not brought to the justice, and we once we get the copy of the judgment, then we will study it, and we plan to take this up to the High Court and Supreme Court level. In addition to that, what we are hopeful is that it is well documented fact Dr. Dabholkar, Pansare, Kalburgi and Gauri Lankesh murder cases are interrelated, and all these 3-4 cases are still under trial. So when the judgment for those cases also comes, then this whole conspiracy will be in front of public. कायद्याची अंमलबजावणी करपी संस्थेचे अधिकारी म्हणून भासोवन पयशां खातीर नाडप्या पासून सावध रावपाची शिटकावणी आनी मार्गदर्शक तत्वां भारत सरकाराच्या जहाज येरादारी महासंचालकांनी तारवट्यांच्या घरच्या खातीर जारी केल्या. जहाजांचेर काम करपी लोकांची तस्करी, घुंवळी वखदां, चोरी, बलात्कार आनी हेर बेकायदेशीर वावरांत घुसपल्यात आनी तांकां सोडोवपा खातीर घरच्यां कडल्यान पयशांची मागणी करतात. ह्या खातीर मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी गोंयकार तारवटी आनी तांच्या घरच्यांक भियेनासतना थळाव्या पुलीस स्थानकाचेर वचून असल्या घडणुकां विशीं कागाळ नोंदोवची अशें आवाहन केलां. खबरापत्रांत घेवया आनीक एक ल्हानसो विसव. The VCs didn't really believe us, but they said 3,000 or 300,000 or 3 million. Welcome to the first season of B Cubed. This idea you have is not the idea that you're going to likely going to pursue in the long run. Ask me how did it feel to have finished it? To me, it felt as if it was just one more practice. Raw conversation, straight from entrepreneurs' minds. Which it is absolutely perfect. Because it will hamper employment. Climate convos. Which is a matter of great concern for all of us, are caused by humans. Sabir is saying it's primarily a change in our habits. Climate change. Because of excessive consumption. All diverse domain practitioners under one roof. Showreel presents Breaking Boundaries with Sabir Bhatia. ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे. सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. हेलो, हाँ बोल. अरे तेरी आवाज नहीं आ रही यार. ऑटो, मैं तुझे पहुंच के फोन करता हूँ ना. हाँ बस अड्डा भैया, थोड़ा जल्दी चलना. हाँ भैया. नहीं यार, ऐसे नहीं होता यार. तू मेरी बात सुन, सिर्फ 2 दिन की बात है, मैनेज क्यों नहीं कर लेते यार? भैया 5 मिनट रोक सकते हैं क्या प्लीज? क्या? अच्छा ठीक है, पर जल्दी. हाँ बोल, क्या बोल रहा था? यार तुझे पता है कि मैं 2 दिन के लिए अपने गांव जा रहा हूँ, उसके बाद भी तू मुझसे ये सब बोलेगा तो मुझे कैसा लगेगा? मैं बाद में बात करता हूँ, ठीक है? हाँ कल. हाँ वो भैया वोट डालने गए थे, हमारा वोट भी तो जरूरी है, जैसे आप अपना वोट दिए होंगे. नहीं मुझे जल्दी है, तुम चलो यार, मेरी बस मिस हो जाएगी. जी भैया. अरे चाचा आप आ गए? गांव में कोई दिख ही नहीं रहा, कहाँ गए सब? आपको नहीं पता आज वोट का दिन है, सारे वोट देने के लिए बाहर गए हैं. वो भैया वोट डालने गए थे, सारे वोट देने के लिए बाहर गए हैं, हमारा वोट भी तो जरूरी है. चाचा आप कहाँ जा रहे हो? बस थोड़ी देर में है. चुनाव का दिन छुट्टी का दिन नहीं, ये जिम्मेदारियां निभाने का दिन है. पळया मुखावेल्यो खबरी. आज सावन उत्तराखंडात फामाद चार धाम यात्रेक सुरवात जाली. अक्षय तृतीयेच्या शुभ मुहूर्ताचेर केदारनाथ, गंगोत्री आनी यमुनोत्री ह्या तीर्थस्थानांची दारां भाविकां खातीर उक्ती केली. वैदिक मंत्रोच्चार आनी पारंपारीक विधीन आज सकाळीं केदारनाथ धाम देवळाची दारां उक्ती केली आनी चार धाम यात्रा सुरू जावपाची घोशणा जाली. ह्या वेळार उत्तराखंडाचे मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी पुजा अर्चना करून भाविकां खातीर फावो ती सुविधा उपलब्ध करपाची सरकाराची वचनबद्धता आसा अशें खबरांकारां कडेन उलयतना स्पश्ट केलें. कोशिश करी गई है कि सारे इंतजाम अच्छे हों, यात्रा अच्छी तरह से चले, सुचारू रूप से चले, किसी को कोई परेशानी न हो. मैं सबका अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं और भगवान बाबा केदार से प्रार्थना करता हूं कि सबकी यात्रा मंगलमय हो, सबकी मनोकामनाएं पूर्ण हो. डोपिंग विरोधी नेम मोडिल्ले प्रकरणात भारताचे कुस्तीपटू बजरंग पुनिया हांकां आज युनायटेड वर्ल्ड रेसलिंग संघटनेन 31 डिसेंबर 2024 मेरेन निलंबीत केल्यात. ह्या वर्साच्या सुरवेक मार्च म्हयन्यांत ऑलिम्पिक सर्ती खातीर पात्रता खेळा खातीर राष्ट्रीय डोपिंग विरोधी एजन्सीक डोपिंग सॅम्पल दिवपाक पुनिया हांणी न्हयकार दिल्ल्यान तांच्या आड ही कारवाय केल्या. आयपीएल क्रिकेट सर्तींत आज गुजरात टायटन्सचो पंगड चेन्नय सुपर किंग्स ह्या पंगडा आड अहमदाबादांतल्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमाचेर खेळटलो. हो सामनो सांजे 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. काल जाल्ल्या खेळांत रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू पंगडान पंजाब किंग्साक 7 धांवड्यांनी हारयले. बंगळुरूच्या पंगडान 242 धांवड्यांची मोख दवरिल्ली. पंजाब किंग्स पंगड 17 षटकांनी फक्त 181 धांवड्यो करूंक शकलो. आतां पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेंत कळीत केलां त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 34.3 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25.8 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. अबकारी नीती प्रकरणात सर्वोच्च न्यायालयांत अरविंद केजरीवाल हांकां अंतरीम जामीन केलो मंजूर. वेंचणूक प्रचारांत वांटो घेवपाक बंदी ना. काँग्रेसीचे मणिशंकर अय्यर हांणी पाकिस्तानाची तुस्त केल्या प्रकरणात भाजपान उक्तायली तिडक. काँग्रेस पाकिस्तानाक भियेता, तांच्या आड कारवाय करपाक तयार ना असो केलो आरोप. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची महाराष्ट्रांतल्या नंदुरबार हांगा जाली भौशीक सभा. काँग्रेस गरीब विरोधी पक्ष जावन आसा, प्रधानमंत्र्यांनी केलो आरोप. देशांतली भाजपाची सगळ्यांत व्हडली हार उत्तर प्रदेशांत जातली, काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांकां विश्वास. आनी सर्गेस्त डॉक्टर नरेंद्र दाभोळकर हत्या प्रकरणात 2 आरोपींक आजीवन बंदखणीची ख्यास्त आनी 5 लाख रुपया दंड. पुणेच्या खासा UAPA न्यायालयान फरमायली ख्यास्त. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळार लेगीत पळोवंक शकतात. ते खातीर आमचे X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल DD news गोवाचेर तुमी पळोवपाक शकतात. तशेंच DD channel आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्रीडेज चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश TV channel क्रमांक 1228चेर उपलब्ध आसा. इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.